प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जे कोण म्हाका पळयतात तुमकां सगळ्यांक आमच्या नांवान रोफे टीवीच्या नांवान आनी सगळ्या स्टाफाच्या नांवान आनी केबल ऑपरेटराच्या नांवान तुमकां खुशाल बरीत इंडिपेंडंट डे आमी आवडेता. आयज 70 वर्सां वतात इंडियेक आमकां स्वतंत्र मेळयल्यात ब्रिटिशाकच्यान. तर मोगाच्या भाव भयणांनो जायते लिडर हे स्वतंत्र दिवपाक झगडल्यात आनी स्पेशली महात्मा गांधी आनी तेमचे वरवीं आमकां स्वतंत्र जालां. पूण देवाचें उतर अशें म्हणटा जरी तर आमची इंडिया तर वाड जावपाक जाय जाल्यार देवाचें उतर अशें म्हणटा ड्युट्रोनॉमी जरी तर तुमी हांवें कितें सांगलां जे मना मेद हांवें कितें दिलां तुमी तर पाळ्ळें जाल्यार तुमकां खंयचें नेशन वायट करूंक पावचें ना. खंयचें नेशन तुमकां वायट करूंक पावचें ना म्हूण तें तुमचेर जोयत व्हरोंक शकचें ना. तर मोगाच्या भाव भयणांनो आज आमी इंडिपेंडंट डे मनयत आसतना आमी सगळे इंडिये पासत आमी मागोया कित्याक खऱ्या देवाक ते आमी वळखोवपाक आनी ह्या वरवीं आमचे इंडिया एक पावरफूल नेशन जाता ते भाशेन जावूंक आमी मागोया. देवाचें उतर एक कडेन अशें म्हणटा जेजू एक कडेन अशें म्हणटा बापाची खुशी जावन आसा बापाची खुशी जावन आसा ताज्या पुताक कोण वळखता ती ताजी खुशी जावन आसा. जो पुताक आपलो पूत म्हूण मानून घेता ही बापाची खोशी जावन आसा. ज्या पुताचेर विश्वास कोण दवरता ही जावन आसा बापाची खोशी जावन आसा. तर मोगाच्या भाव भयणांनो हे आमच्या इंडियेच्या गांवांत जायते लोक आसात मोर देन 85% आज पासून जेजूक ते वळखनात. आमी तेमचे पासत मागोया ह्या फुडल्या वर्सान जेजूक ते वळखता ते भाशेन जाल्या पुरो म्हूण आमी मागोया आनी आमी भियेनासतना जेजूची बरी खबर वचोन दुसऱ्यांक आमी सांगया. कित्याक जेजून एक कडेन म्हटलां मॅथ्युआचो शिवर्त म्हण 28:18 म्हटलां सगळ्या संवसाराचो आनी सोर्गीचो अधिकार देवान म्हाका दिला आनी मागीर म्हटलां वसात आनी सगळ्या संवसारा शिवर्त म्हण पुरगट करात. मोगाच्या भाव भयणांनो जरी तर तुका सारकें फ्रिडम मेळतलें जाल्यार तुका सासनीक जिवीत मेळतलें जाल्यार फक्त एकटोच आसा तें जावन आसा जेजू क्रिस्त. कित्याक ताजें उतर एक कडेन म्हणटा जो कोण पातक कोत्ता तो पातकाचो गुलाम जाता आनी तेका गुलामांतलो सुट्टलो जाल्यार जो कोण तूं म्हजे बोगले येता तो गुलामांतलो तेका सुटका मेळता. प्रेज द लॉर्ड. तर मोगाच्या भाव भयणांनो चोर येता चोरूंक मारूंक आनी विबाड करूंक पूण जेजू म्हणटा हांव आयलां तुमकां म्हजें सारकें जिवीत दिवंक. हें कसलें जिवीत हें सासनीक जिवीत जे हे सासनाच्या जिवितांत थंय करप्शन ना थंय वायट ना थंय पातक ना थंय फक्त देव बाप आसा आनी तुका तर तें मेळतलें जाल्यार जेजूचेर विश्वास दवरपाची गरज आसा. तर मोगाच्या भाव भयणांनो जशें आमी इंडिपेंडंट डे मनयत आसतना न्हय आमी इंडिये पासतूच मागची न्हय पूण आमच्या लोकां पासत जे इंडियेंत जियेतात त्या लोकां पासत आमी मागोया स्पेशली मागोया देवान तांचें मन उक्तें करून जेजूक आपलो स्वामी आपलो धोनी आपलो देव म्हूण मानून घेवूंक आनी वाय वरवीं इंडिया ची वाड जाता ते भाशेन एक सुपर नेशन जाता ते भाशेन जावूंक आमी मागोया. हें फक्त करूंक शकता कोण करूंक शकता जेजू क्रिस्त. हे फक्त करूंक शकता कोण करूंक शकता देव बाप. हे फक्त करूंक शकता कोण करूंक शकता पवित्र आत्मा. तर आमी मागोया आनी इंडिये पासत स्पेशली डेली आमी तांकां आमच्या मागण्यान वयर काडूया. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया.